हाय गाईज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो हांव आतां वयता उर्बाक. आयज तेजो सेकंड डे. कालचो डे म्हाका मिस जालो. लास्टाचो इव्हेंट गावलेलो घंचे कटर, जो तुमी लास्ट व्लॉगान पळयला आसतलो. आयचो दीस पळोवया आयज कितें कितें आसा तें. चला. आमी न्ही पयलीं ऑर्गनायझरा कडल्यानूच जाणून घेवया की उर्बा म्हणजे कितें आनी कितें आसता तें. चला. आमच्या फुड्यान आसा नंदन कुंकळकार. हो येदो व्हडलो इव्हेंट जो घडोवन हाडटा. तुमी सांगूंक शकता उर्बा बद्दल कितें दोन गोश्टी? नमस्कार. उर्बा हे वर्डानूच तुमकां कळोन येतलें की उर्बा म्हळ्यार एक इन्स्पिरेशन. हें इन्स्पिरेशन फक्त धाकट्या भुरग्याक न्ही, तर धाकट्या ते व्हडल्या भुरग्याक म्हळ्यार जाणट्या मनशाक सुद्दां आमी हें इन्स्पिरेशन दिता. कारण आमी जो उर्बा करता तितून एज लिमीट हें कसलेंच ना. धाकटो भुरगो तो जाणटो मेरेन आपली कला जी आसा ती माचयेर मांडपाक सोदता. दुसरी गजाल, आमी जो जेन्ना उर्बा सुरवात केली तेन्ना आमी कुंकळ्ळेच्यान सुरवात केल्ली. आयज हे उर्बाक 11 वर्सां जाता. आनी उर्बा करपाचो हेतू इतलोच आशिल्लो की गांवगिरे वाठारांतले जे भुरगे आसा, जे पंगड आसा, तांकां एक खंय तरी माची मेळची. आनी आमच्या गांवांत हो मुद्दम उर्बा जावचो, कारण आमच्या गांवांत असो व्हडलोसो महोत्सव केन्ना हेजे पयलीं केन्नाच जालो ना. तो एक व्हडलोसो महोत्सव आमच्या गांवांत जावचो, जंय खुबशे भायले भुरगे येवचे, आपली कला ह्या माचयेर तरी सादर करची. हो हेतू धरून आमी हो उर्बा महोत्सव सुरवात केल्ली. हो 11 उर्बा. 11 वर्सां जाली हो तूं उर्बा करता. तुका कितें चेंजीस दिसता? म्हणजे भुरग्यां मदीं कितें वेगळो उत्साह आसता की पयलीं भशेनूच आसा की चड आसा पयलींच्यानूय? पयलू जेन्ना आमी सुरवात केली तेजो व्याप जो आसा तो खूब कमी आशिल्लो. कमी ग्रूप आशिल्ले. सुरवात करता आसतना आमकां इतलो टेन्शन आसनाशिल्लें. आयज आमी तुमी पळयता की भुरगे खूब टॅक्नोलॉजीनूय वाडल्या, शिक्षणानूय खूब वाडल्या. आनी तिजें जें प्रेजेंटेशन आसता तें खूब नॅक्स्ट लेवल आसता. ते खातीर जजींग जे कोण आतां करता, जावं आमी ऑर्गनायझेशन सुद्दां करता, आतां जो ताण खूब वाडला. तुमी जर म्हाका विचारता की उर्बा वाडत आसा जाल्यार हांव म्हणटलो हय, उर्बा वाडत आसा. कारण जेन्ना आमी सुरवात केली तेन्ना उर्बाक थोडेशे लोक येताले. आयज गोंयभर उर्बा म्हणल्यार कितें तें सगळ्या गोंयच्या लोकांच्या तोंडार खबर आसा. कारण हो महोत्सव जाता तो आतां प्रत्येक वाठारांतल्यान भुरगे हांगा येता. अंदू तर आमी ह्या महोत्सवाक व्याप दिवन फर्स्ट टायम गोंयांत कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवल महोत्सव घडोवन हाडला. आनी त्या खातीर आयज खुबशे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आपले पंगड घेवन ह्या महोत्सवान येयल्ले आसा आनी हांगा कला सादर करता तुमकां दिश्टी पडटा. तुमी आतां कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवल दवरला, तेजे वयल्यान तुमी आतां ल्हान जे ग्रूप आसा तांकां प्रोत्साहन दिवपाकूच खातीर आमी तें केलां. कारण आमी पळया, आयज खंय तरी एक ग्रूप तयार जाता, नवो ग्रूप तयार जाता, जाल्यार आमी पळयता की ताका खुबशे नवे पयलूचे जे ग्रूप आसा जे खूब कॉम्पिटेटीव आसता, म्हळ्यार ते सगळे एक जावन ग्रूप करता, तांकां कॉम्पीट करपाक खूब डिफिकल्ट जाता. आयज ते जावचें न्ही, खरेंच मातयेंतल्यान नवे कलाकार घडचे म्हणून आमी हो कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवल सुरवात केला. जे पयलूचे पंगड आसा तेंच्या खातीर बाकीचे महोत्सव जातात, पूण जर आमी मातयेंतल्यान जर कलाकार घडयतले जाल्यार आमकां हो खंय तरी नवें पावल मारून हें करचें पडटलें. म्हणून आमी हो कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवल दोनच्यान सुरवात केलें. आतां म्हणटात की जेन्झी कल्चर खबर ना आमचो कितें तें, मूळ कितें तें खबर ना. तुमकां अशें दिसता ह्या इव्हेंटाच्यान की खरेंच तांकां खबर ना, काय हितूनच्यान तांकां शिकपाक गावता आनी फुडें हे फुडें व्हरतले? तुमकां एक गजाल म्हाका सांगात दिसता, जेन्ना आमी हो महोत्सव केलो, हो फक्त 2 दिसांचो हांगा येवन बोवाळ घालपाचो महोत्सव न्ही. तितून आमी सुरवात केली जत. जे 10-12 ग्रूप जत शिकले, मांडावयली जत जाता, प्रॉपर मांडावयली जत जी आसा ती शिकले. आतां जेन्झीचे तुमी म्हणटा जे नाचता ते सगळे जेन्झीच आशिल्ले आनी ते इव्हेंटा खातीर शिकोवन घेतले. मागीर तुमी म्हणटा लग्नाक जाता त्यो ओंवयांचे आमी हांगासर कॉम्पिटिशन केली. ओंवयाचें कॉम्पिटिशन आमचे कडेन 8-9-10 ग्रूप आसा जे प्रॉपर ओंवयो करता. मागीर अंदू आमी कालो हो कॉन्सेप्ट हाडलो. खुबशे गांवांनी काले बंद पडलेले आसा, पूण आयज तुमकां ग्रूप मेळना थंय परफॉर्म करपाक. कालोय म्हणून एक कॉन्सेप्ट हाडला. कारण आतां आयज तुमी पळयतले, काल तुमी हांगासर कालो हो कॉम्पिटिशन जालें. खुबशे ग्रूप कालो प्रेजेंट केलो. आनी जशें जेन्झी तुमी म्हणटा जे हांगासर चडशे प्रेजेंट करता ते सगळे जेन्झीच म्हणटा ते आसा. आनी तितून तेंचो आसपाक तेंच्या वांगडा जाणटे लोक तेंच्या वांगडा प्रेजेंट करता. दोगांचो जो बॅलन्स आसा तो इक्वली घेवन ती वयर वयता. ओके, थँक्यू. आतां न्ही स्टेजीर नांदी चालू आसा, तेजे बद्दल तुमकां सांगता आनी ते परफॉर्मन्सीस दाखयता. आनी कुळागरान माचमोडे चालू आसा ते बीन दाखयता. आनी शाळेन प्रसन्न माची चालू आसा. सगळे कडेन एक इव्हेंट चालू आसा. सगळे तुमकां थोडे थोडे ग्लिम्स दाखयता हांव. आनी तेंच्या बद्दल कोण सांगपाक मेळटा जाल्यारूय दाखयता. लेट्स सी. माचमोड्या बद्दल सांग.
नमस्कार, हांव पुरुषोत्तम माटोळकर. म्हाका दिसता 2013 हें सुरू जालें, आमगेली उर्बा सुरू जालें 2013. हांव ल्हानपणान पार्टिसिपेट जालो, तो आजून मेरेन 11 वर्सां जालीं. आनी हो जो युनिक तेंचो जो कॉन्सेप्ट आसा, जो नाटक सादर करपाचें, तो वेगळे तरेन खूब नंदन भाईन तयार केला. आनी जो कॉन्सेप्ट जो आसा तो ते वार्शीक हें दिता, आमगेले विशय दिता. आनी त्या विशयाचेर कशी बरे तरेन जो जागो दिला आनी विशय, जागो आनी विशय हाजे दोनी कशी हाताळणी करून एक बरें सादरीकरण कशें जावं येता. आनी हो म्हाका दिसता गोंयान खुबशे वेगळे वेगळे इव्हेंट्स जातात. असो तरेचो कॉन्सेप्ट हांवें पयल्या फावट उर्बान गेलीं खूब वर्सां पळयता आनी खूब वर्सां तातूंत पार्टिसिपेट जाता. ह्या फावट तांच्यांनी IIT इन्फ्लुएन्सर आनी तेन्ना आमगेले तेन्ना खाण आतां पर्यटन अशे 3 विशय दिल्यात. आनी तेन्ना ते विशय घेवन कितें आमी जाग्याचो वापर करून आनी कुळागराचो वापर करून वा टिट्याचो आनी वेगळे वेगळे जाग्याचो वापर करून कशें तरेन प्रेजेंटेशन करूं येता. आनी त्या प्रेजेंटेशनाक वेगळ्यो वेगळ्यो गजाली त्याच वेळार इम्प्रोवायजेशनूय करच्यो पडटा. हाजो एक एक्टराक वा पार्टिसिपंट्साक ती गरज समज आसप हें खूब गरजेचें आसा. आनी हो युनीक इव्हेंट तांचेर मुखार असोच चालू दवरचो. ना बरें जायना कशें अशें धरून वयर चडत रावपाचो. हय पळय जातालें पळय सारकें शिके तेका भाऊ ये भाऊ पळय हा पडशी बाबा हा बरो चडटा चड हा शाबाश शिकलो रे मुगो, शिकलो. कशा तू बरा रे किती करते आयसानी इन्फ्लुएन्सर इन्फ्लुएन्सर जॉब किती करता गो तो चोपटे गेलो म्युझिक नागी निकाली नागोबा डोलायला लागला नागी निकाली नागोबा डोलायला लागला नागी निकाली नागोबा डोलायला लागला. वेलकम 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 कहाँ जाते हो आप तानाजी तोडोल्या तानाजी तोडोल्या भाई याचा सोडटा बस सोडटा बेगीन या बेगीन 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 देवा मानाचो तिबो फळाक वरून कार्ये देवा मानाचे रूप कोणा खबर आमच्या फुडें आतां माचमोड्याचे जज आसा. सो तुमी तुमचो एक्सपिरियन्स सांगूं शकता कसो आशिल्लो तो. शांतादुर्गा विजयते कला मंडळ ही संस्था आसा जी उर्बा वर्सां वर्स वेगवेगळे सर्ती घेता. एक वेगळ्या तरेचो इव्हेंट हांगासर घेता उर्बा एन इन्स्पिरेशन म्हणून. आनी त्या हातून वेगवेगळी कॉम्पिटिशन आसतात, सर्ती असतात. सो तातूंतली एक सर्ताची कल्पकतायेन भरिल्ली आसा ती म्हटल्यार माचमोडे. म्हळ्यार ते एक तुमकां विशय दितात आनी त्या बराबर तुमकां ज्या थळाचेर करपाक जाय ते एक लोकेशनूय दितात. सो एक वेगळे तरेची आनी आगळे वेगळेची कॉम्पिटिशन सर्त म्हणून येता ती आसा. सुरवातेक हांव एक सर्तक म्हणून पार्टिसिपेट जातालो हांगासर. आनीक हांवें प्रत्येक वेळ 4-5 फावटी वर्सां हांवें हांगासर पार्टिसिपेट जाला सर्तीन. तेन्ना प्रत्येक वेळार पयलें इनाम घेतिल्लें आसा आमच्या पंगडान. आतां एक जज म्हणून एक वेगळें एक आमचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी येता, जबाबदारी येता. आनी आतांची सर्त पळयल्यार अशें दिसता की खूब जाणांनी वेगळे वेगळे विशय वेगळ्या वेगळ्या तरेन हांगासर मांडटात. आनीक दुसरी गजाल म्हटल्यार तांची कल्पकताय, क्रिएटिविटी पळोवपाक गेले जाल्यार हाताळपाची म्हणजे विशय हाताळपाची कल्पकताय ती खूब वेगळ्या लेवलाचेर आसा. आनीक आतांचे भुरगे आमी केन्नाय म्हणटात की आतांचें जनरेशन आसा ते अशा तरेच्या कार्यावळीन पार्टिसिपेट जायना. म्हाका अशें दिसता की ते खूब पार्टिसिपेट जातात आनी तांचे जे क्रिएटिविटी आसा पळय अशा तरेच्या कार्यावळींनी वेगळ्या थराचेर पावतात, लेवलाचेर पावतात. आनी एक गजाल मुद्दाम म्हाका मानन दिसता की ज्या डेडिकेशनान आत्मीयतेन जे हांगासर पार्टिसिपेशन मेळटा आमच्या वेळाचें आशिल्लें. हांव म्हणन की आमच्या वेळाचेरूच बरें आशिल्लें.
प्रत्येक वर्सा वेगवेगळ्या तरेन प्रत्येक पार्टिसिपेट वेगवेगळ्या डेडिकेशनान आयपेतेन हांगा ह्या सर्तीन पार्टिसिपेट जातात आनी तांची जी सादरीकरण आसा ती तोखणाय करपा सारकी आसा अशें म्हाका दिसता आनी ही सर्त प्रत्येक वर्सा वेगळ्या लेवलाचेर मुखार वचत रावतली अशें म्हाका आस्त दिसता. देव बरें करूं. थँक्यू सर. तुम्ही नांदीन परफॉर्म केलं सो तुमचो एक्सपिरियन्स सांगात म्हाका. एक्सपिरियन्स खूब बरो आशिल्लो नांदीचो कित्याक विंगड ग्रुपूय आशिल्ले सो तेंच्या बरोबर कम्पीट करपाक खूब मजा येयली. आनी नांदी बद्दल कितें सांगू शकतात तुमी? नांदी म्हणल्यार मूळ ही नाटकाच्या पयलीं जी गायली वयता म्हणजे रंगदेवतेक नमन करून तशेंच सगळे देवांक उलो करून की नाटकाक आमकां बरो यश दिवचें अशें म्हणून जे देवा कडेन विनंती करतात आनी जे गाण्याच्या स्वरुपान गाले वयता तेका नांदी म्हणटात. ओके, थँक्यू. सो गौतमान करेक्ट आन्सर दिले म्हणटकीर गौतम ताबलो उडयतलो तो रोल करतलो. गौतमाक 3 पडले. 3 पडले म्हणल्यार परत खेळपाक मेळना आनी ताबलो पडल्यार सुरू करतलो. सो जशें सर तुम्ही प्रसन्न माची बद्दल कितें सांगात? सो प्रश्नमाची जी उर्बाची प्रश्नमाची आसा ती एक इट्स व्हेरी स्पेसिफीक आनी खाशेली अशी सर्त. कारण हातूंत भितर आमी गोंयचे दायज ह्या हेरिटेजाक चड प्रेफरन्स दिता. सो आमचे जितले प्रश्न आशिल्ले ते गोंयच्या दायजाच्या आवाठांक भितर आनी तातूंत आमी एक नवो फॉर्मेट एक एक्सपेरिमेंट केला विच इज आमी ताबला हाडल्यात. सो जो स्कोरींग आसतलो प्रश्नमाचीचो जसो आतां तुवें करेक्ट आन्सर दिलो जाल्यार तुका +10 +20 मेळटा नॉर्मली. बट हांगा तुवें करेक्ट आन्सर दितकीर तुवें ताबला उडोवपाची. सो एवरी करेक्ट आन्सर गिव्स यू एन ऑपॉर्च्युनिटी टू प्ले ताबल आनी त्या ताबला प्रमाणे तुज्यो गुलो बोर्डार लागतल्यो आनी तो बोर्ड कोण जिखता पयलीं तो क्वीज जिखलो तो प्रश्नमाची जिखलो. सो हातूंत भितर तकली प्लस लक. तुम्ही दाखोवपाक शकता कशें? ताबला खेळपाचे खूब प्रकार आसतात. नॉर्मल अशें उडोवपाक शकतात. सो हे आतां 2 पडले आमकां. थोडे मातशे चड प्रोफेशनल प्लेयर आसतात ते अशे जिखून बी उडयतात. परत 2 पडले. सो ताबल्यांनी कशें आसता की एक आउटकम आसता. सो दीस इज हाका आमी ताबलो म्हणटात. 3 फाटल्यान 1 खेळ आनी 2 आनी 3 आनी 4 अशें जाल्यार 12 आनी 4 जर परते पडले जाल्यार 8. ओके. सो आमकां लुडो खबर आसा पूण आमच्या भुरग्यांक जाता ताबलो खबर ना म्हणून एक आमी एक नवो प्रयोग घेवन आयल्यात की ताबलांचो ह्या हातून एक आमचे ट्रेडिशनल गेमी ज्यो आसात बोर्ड गेम्स तांचो प्रचार जाता. ओके, थँक्यू. थँक्यू. येस. 8 पडले पूण गुल भायर येवं ना तुमची. परत खेळपाक मेळटा. 8 आनी 3 सो गुल थंय चुरली. सख्यारी ताबलो पडलो सख्यारी. ताबलांनी 2 आनी आतां कला साम्राज्य 2. हांव आतां जेवपाक वयता. हांगासर जेवणाची सोय बीन केल्ली आसा म्हणून. ही पेंटिंग्स कालच्या कॉम्पिटिशनची खूप सुंदर काढल्या.
शूट जावपा आसा सो तेजे बद्दल जाणून घेवया. आनी हांगा पेनाल्टी शूट आउट जातलो तितून चेडे पार्टिसिपेट जातली आनी तितून आमी सगळे 5 चान्स दितले मागीर ड्रॉ जाले जाल्यार 3 चान्स मागीर टॉसार जातली तितून सगळ्यांनी बरे भशेन खेळचे जिखचे बरे भशेन उमेदीन आमची उर्बा वाडोवची आनी उर्बाक येवचे सगळ्यांनी उर्बाक फॉलो करचे लायक करचे सबस्क्रायब करचे आनी म्हाकाय फॉलो करचो म्हाजें नांव ओंकार आनी कोणाक फॉलो बी करचे आणि म्हाकाय सबस्क्राईब करचे. थँक्यू. आमी इतले बरे बरे परफॉर्मन्सीस ऑन स्टेज पळयता खरें पण तेच्या फाटल्यान खुबशी मेहनत आसता कितलेशे दीस तांकां प्रॅक्टीस करची पडटा. आमकां पळोवपाक बरें दिसता पण फाटल्यो गजाली खबर आसना सो जाणून घेवया की हेज्या फाटल्यान तांकां कितले त्रास पडटात ते. लेट्स सी हांव पळयता कोण मेळटा जाल्यार. आमच्या वांगडा एक आसा सो म्हाका सांग की हो उर्बा जाता न्ही तितून खुबशे इव्हेंट्स जातात तितून तुमकां प्रॅक्टीस करपाक कितले दीस लागतात कितली मेहनत लागता तुमची. ओके सो हांव जो आसा म्हाजें नांव यशवंत भट आनी हांव काणकोण म्हालांतल्या आमच्या ग्रुपांतल्यान पार्टिसिपेट जाला. आमच्या ग्रुपाचें नांव जावन आसा आमी काणकोणकार म्हूण. हो ग्रूप आमी जस्ट उर्बा इव्हेंटाच्या पयलींच 1-1.5 म्हयने पयलीं आमी फॉर्म केलो बिकॉज काणकोणाक जे आसा आमच्या कलाकाराची खूब खाण आसा बट कलाकार जे कांय प्रमाणे एकठांय जायनात म्हणून आमी मातशे काणकोणकार फाटीं पडटात. सो जेन्ना आमी एक इव्हेंटा खातीर तयार करपाक म्हण लागले सो आमकां थोडे कश्ट पडले लायक की फायनान्शियल कशें जातले ते कितें जातलें बट खंय ना खंय कोणें लोकांनी सपोर्ट केलो भुरग्यांनी खंय तरी आपल्याले पयशे काडून जाता तशी इव्हेंटां तयार करपाक लागले. आनी जेन्ना आमी इव्हेंटां तयार करता एक लायक म्हयनोभर पयलीं तर आमी तयारी लागता बिकॉज इव्हेंट खूब आसतात आनी कितें जाता भुरग्याले एग्जाम्स आसतात कोण कामाक वचपाचे आसता सो आमकां प्रॉब्लम जाता प्रॅक्टीस बी करपाक आनी आमच्यो मोस्ट प्रॅक्टीसीस कितें जाताल्यो सांजे वेळेच्यो जाताल्यो. सो टायमार येवप मागीर जेन्ना चेडूं भुरगीं बी जेन्ना प्रॅक्टीसे आसतात आनी तांकां लेट नायट दवरप तो आमकां एक मेन प्रॉब्लम जातालो. सो तांचे पेरंट्सां कडच्यान सगळे कितें म्हणटा ते आमगेली परवानगी घेवप ते सगळे सो आमचे मातशे प्रॅक्टिसिसा लागून क्लॅशीस जाताले आनी काय कितें जाता जे कोण ग्रूप सांबाळटात ते मोस्टली 4-5 इव्हेंटांनी आसतात सो खूब क्लॅशीस जावप. एक इव्हेंटा प्रॅक्टीस जाली दुसरो जालो तिसरो आनी इव्हेंटा पावतरी सुद्दां सेम जाता की लायक एक इव्हेंट जालो दुसरो जालो तिसरो खूब प्रॉब्लम जाता. बट पळोवपाक गेले जाल्यार इव्हेंट करप म्हणल्यार आपल्यालें नांव वयर काडप प्लस आपल्यालें हांव काणकोण म्हणटा कारण हांव काणकोणचो जो कोण आपल्या ग्रुपांतल्यान नांव पार्टिसिपेट जाता तो आपल्या ग्रुपान नांव वयर काडपाक आपली कला मुखार व्हरपा लागून पार्टिसिपेट जाता ह्या ग्रुपान. येस थँक्यू. आनी तियात्र सर्त चालू आसा. बाबा म्हणटी मागीर आमची घासती आमी कितें करता आमी मात्ता गोश्टी मागीर कितें घेवन बसलो तो रे तूं नाल्लू चोया नाल कितो चोया कितू दे रे नाल्लू हदरुल्ला कोण हदरुल्ला हदरुल्ला अरे सारखे सांग रे हदरुल्ला किती फुजरुल्ला किती करता रे हे सांगत रे एक हदरुल्ला एक बुदरुल्ला आणि एक तिकडुल्ला तुगे फोटाला कांचुला सारखे सांग पया एक खुदा दो एक हदरुल्ला एक बुकडुल्ला आणि यार सांग रे किल्ले जे सांग 100 200 आणि 300 साय आता सरे हांव लोलये गांवचो रेंदेर बाबा कुष्टमूचे नांव केद्याय व्हडल्या माडार चोडोक तयार आसता हांव मुगे सुरीन गोस्तान फुलताले ते सन्ना पाव पूण चोय बाबा केसो घेवन भोंवता माथ्यार पिकासा
बीन म्हजें नांव गांवागांवांनी विकतालो हांव कांकणां आनी पाव पावय गेले उणे गेले गोंयकार मातसो राव कसो जगतलो जिवीत हांव विकी नासतना पाव. आमच्या मुखार आसा तियात्र कॉम्पिटिशनाचे जजीस. सो तुमी आमकां एक्सपिरियन्स सांगू शकता तुमचो कसो आशिल्लो तो? एक पड्डो हो पयलीच खेपे ह्या उर्बाच्या माटवान एक सर्त म्हणून आशिल्ली आनीक आमच्या अणभवा प्रमाणे खुबशे नवे कलाकार विशय खुबशे नवे आनीक ज्या तरणाट्यांनी मेहनत केल्ली आमकां दिश्टी पडटा. एक तियात्राक एक वेगळे आयाम दिवपाक आमचे कडेन एक तियात्रिस्ट घडपाक एक कातारिस्ट घडपाक ही सर्तीचें आयोजन केल्लें. आनीक ही सर्त जेन्ना फुडें वताली हांव आनी सर आमी खुबशे बरे नवे कलाकार पळयले तांचे कला पळयली एक्टींग पळयलें खुबशे आमचे कातारिस्ट पळयले बॅकग्रावंड म्युझिशियन पळयले. सो ही एक सर्त यशस्वी जाल्या हातूंत म्हाका दुबाव ना बट जेन्ना फुडल्या वर्साक येतली तेन्ना आनिकूय ही सर्त आनिकूय वाडटली फुलतली हातूंतूय दुबाव ना. आणि कमीत कमी प्रॉप्स वापरून किंवा कमीत कमी म्युझिक वापरून जसे आम्ही म्हटले की एक पड्डो म्हणून की ह्यो सगळ्यो गोष्टी लिमिटेड असताना सुद्धा एक मॅसेज थ्रू तियात्र पावप ही एक खूप बरी गजाल आयच्या ह्या सर्तीन म्हाका दिसली. आनीक जशें बाब मालकमान म्हटलें की पयल्या फावटीच इंट्रोड्यूस केला आनी पयल्या फावटी इंट्रोड्यूस करतना सुद्धा फक्त कॅथलीक भुरगेच न्ही तर बाकीच्या हेर भुरग्यांनी सुद्धा तो एक्सेंट ती स्टायल ते कांतारा तेचो एकंदरीत तियात्राचो जो एक तियात्र म्हणून वळखलो वता हो सगळो प्रकार ते सादर करपाची जी एक पद्दत तेंची आसली ती वाखाणण्या सारकी आसली तोखणाय करपा सारकी आसली. आणि अशे हे प्रयत्न जायत रावले जाल्यार आमचे एक सांस्कृतिकूय देवाण घेवाण एक सलोखो वाडटलो अशें म्हाका हातूंतल्यान नक्कीच दिसून आयलें. देव बरें करूं. थँक्यू सर. सोको नंबर आयला लॉटरी बाबा रावला आपल्याला लागतं काय म्हणून बुक ओपन करून तर उर्बाची लास्ट डान्स कॉम्पिटिशन चालू आसा आनी म्हाज्या वांगडा आहे पळय डान्स टिचर आसा. शी इज आय रियली एडमायर हर वर्क बेस्ट आसा तें. काजार मजराचे बोल्ला बाजार चल्ला काजार मजराचे कमोय साकून हाडला मुसीक बारा हजराचे बोल्ला बाजार चल्ला काजार मजराचे बोल्ला बाजार चल बाप्पा मोरया
बी आमचे बरोबर म्हणटा तुम्ही वेळ काढून हांगा येयल्ले बद्दल आणि उर्बात 11 उर्बा समारंभ सुवाळो हांगा सोंपलो अशें जाहीर करता. हांवें न्ही हे इव्हेंटाचे जस्ट थोडे ग्लिम्स घातल्या. इफ तर तुमकां फूल व्हिडियोज पळोवपाक जाय न्ही जाल्यार तुमी उर्बा TV हो चॅनल आसा तेजेर पळोवपाक शकता. एंड हांव तुमकां फुडल्या इव्हेंटाक मेळटा खंय वचत जाल्यार. सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग. बाय बाय, गुड नायट, एंड डू लायक, कमेंट एंड सबस्क्रायब. बाय.